leader of opposition Chandrakant Babu Kavrekar, who is being investigated for the disappropriate assets case as well as now in the Media Matka case, have been granted interceptory bail by the Sessions Court last week. The police department has requested 3 days time to file their reply. आता जी एंटिसिपेटरी बेल आशिल्ली ती रेस्पॉन्डेंटान पुलिसेन तातूंत टायम मागला 3 दिसांचो टायम मागला ताणें एप्लिकेशन केलां की आमकां 3 दिसांचो टायम जाय रिप्लाय फायल करपाक आनी त्या खातीर मॅटर 29 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर परती आर्ग्युमेंटा म्हळ्यार से फायल करपा जातली मागीर त्या प्रमाणे सेची डिपेंड केन्ना आर्ग्युमेंट जाता ते कांय कित्याक बेल एप्लिकेशन जी फायल केल्ली ती बेल एप्लिकेशनाचेर तांचें ऑब्जेक्शन कितें आसा ती से डिटेल से येता पुलिसां कडल्यान सो ती आज फायल करपा आशिल्लें ती आज से तांणी तांची कितें तरी रिजन्सा लागून तांणी सांगलां की आमकां मातसो टायम जाय म्हणून सो तांणी त्या विशयान एप्लिकेशन मूव केलां प्रॉपर की आमकां 3 दिसांचो टायम जाय सो त्या खातीर जजान तांकां टायम दिला कारण आमकांय बी इंट्रीम ऑर्डर आसा सो आमकांय बी प्रॉब्लम ना म्हणून आमी बी ऑब्जेक्ट. Video journalist Gaurang Prabhu from Margaon for